नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. पेडण्या आकार घेतात 2 फ्लायओव्हर आणि एक नवो पूल. सीएमान केले डिजिटल उक्तावण. मार्केटा भायर बसून भितरल्या व्यवसायिकांची गिरायकां फारोवपाचो फंडा पावलो फोंड्यां. जाग्यार घालत फुटपाथा वयल्या विक्रेत्यांक नाजाल्यार आंदोलन. व्यापारी संघटनेची पालिकेक शिटकावणी. जॉब स्कॅम घोटाळ्यांतले वांटेकार म्हणत पूजा नायकान घेतली 3 नांवां. ढवळीकारान फाफुडले, देसायन आमुडले आरोप. उत्तम पार्सेकाराक पेडणेच्या पत्रकारांनी खण खडलो. 1 मिनिट 54 सेकंदाच्या प्रश्नाक एकच जाप, नो कॉमेंट्स. आणि आता खबरो विस्तारान. धारगळ पेडण्या 2 फ्लायओव्हर, चांदेल हासापूर एक नवो पूल आकार घेवपाचे आसात. सीएमान ह्या कामाचें डिजिटल उक्तावण केलें. ह्या तिनूय प्रकल्पाच्या बुनियादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्याक सीएम प्रमोद सावंता बरोबर PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकार आणि पंचायत वांगडी हजर आसले. डिजिटल उक्तावणा उपरांत प्रकल्पांची माहिती दिवपी उलोवपांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान म्हटलें, गोंयचे लोक अशा प्रकल्पांक विरोध करतात. तेका लागून काम थांबोवचें पडलें. ही कामां अर्दकुटी सोडून दिल्ल्यान अपघात जाले. आता 20 कोटींचो प्रकल्प 44 कोटींचेर पावला. सगळ्या अपघातांक प्रोजेक्टांक विरोध करपी लोकच जबाबदार आसात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. प्रोजेक्ट ऑब्जेक्ट करप ही संवय जाल्या. आयज ह्या प्रोजेक्टाची कॉस्ट आमी 45 crores of rupees स्पेंड करता. जेन्ना आमी नॅशनल हायवे करतालो तेन्ना तुमचेच लोक हो प्रोजेक्ट बंद करपा खातीर रस्त्यार देंवले. आयज तेन्ना जर तो बंद करूंक नासलो जाल्यार हेज्या मदीं जे एक्सिडंट जाले, कोणाचे पांय मोडले आनी कितें जालें हें जावपाक नासलें. आनी हांव जाल्यार म्हणटलो हेका जे बंद करपाक जे जबाबदार आसले तेच त्या एक्सिडंटाक जबाबदार आसात. म्हजें स्पश्ट मत आसा. कारण म्हाका याद आसा कारण ऑलरेडी आमी फ्लायओव्हराचेरूच हो ओव्हरब्रीज जावपाचो आशिल्लो. तुमकां अंडरपास दोनी कडेन आमी दवरलेले. बट स्वताचो बारीकसो विचार करून थोडे लोक अशा पद्दतीच्या सरकाराच्या प्रोजेक्टाक प्रत्येक फावटी विरोध करीत आसात. पेडण्यात न्ही, पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत ज्या जाग्यार आमी जी डेव्हलपमेंट हाडटा स्टेटीत त्या डेव्हलपमेंटाक विरोध करपाची जी मनोवृत्ती डेव्हलप जाल्ली आसा, राजकीय दृश्ट्याय थोडे जाण विरोध करपाक लागलेले आसा. थोडे जाण स्वताचो हेतू लक्षांत दवरून विरोध करपाक लागलेले आसा. तांकां लोकांचें पडलेलें ना, तांकां स्टेटीचें पडलेलें ना, तांकां टुरिजमाचें पडलेलें ना, तांकां एक्सिडेंटाचें पडलेलें ना, तांकां लोकांच्या मरणाचें पडलेलें ना, तांकां स्वताच्या स्वार्थाचें पडलेलें आसा. आनी म्हणून तर म्हाका दिसता फाटल्या 5 वर्सांक हो प्रोजेक्ट डिले जालो जाल्यार बिकॉज ऑफ तेंच्या खातीर ह्या त्या लोकां खातीर हो प्रोजेक्ट डिले जालो. जर तेंच्यांनी तेन्ना विरोध करूंक नासलो जाल्यार हो प्रोजेक्ट फक्त 15 ते 20 कोटीच्या भितर जातलो आसलो. आज केंद्र सरकाराक 45 कोटी रुपया मोडचे पडटा. म्हणजे 25 कोटी रुपया आमी चड मोडटा. 25 कोटी मोडलेलेचे ना तर हांगासर कितले जाणांचे एक्सिडंट जाले, पांय मोडले, बाकीचे सगळे जाले. हे आमच्या खातीर खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे एक्सिडंट हे जावचे न्ही. पेडणेच्या ह्या प्रकल्पाक मान्यता दिवन परत चालीक लायले म्हण आमदार प्रवीण आर्लेकरान मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानले. विरोध जाल्ल्यान प्रकल्प पूर्णतायेक वचपाक कळाव जाल्ल्याचे तेणें सांगले. जे आयज आमकां खऱ्यांनीच गरज आसले ते आयज 2 खांब्या कडेन कितलेशीच वर्सां जाली हांगासर हो प्रोजेक्ट रेडी जाल्लो, हे रोड हायवे. आनी त्या टायमार हो आमचो 2 खांब्या कडेन जो फ्लायओव्हर त्या टायमार म्हाका दिसता हो जांग जावल्लो. त्या टायमार लोकांनी खंय ऑब्जेक्शन हाडून ते काम थंयसर बंद केल्लें आनी तो फ्लायओव्हर जावंक ना. जेन्ना हांगासर हो हायवे स्टार्ट जालो तेन्ना खुबशे एक्सिडंट जावंक लागले. तेन्ना लोकांक तेजी खऱ्यांनीच गरज कळ्ळी. कित्याक लोक म्हाका दिसता हांगासर एक्सिडंट जावन पांय मोडले, हात मोडले, तशेंच म्हाका दिसता मेलेय बी हांगासर लोक. तेका लागून लोकांक खऱ्यांनीच कळ्ळें कितें हांगासर फ्लायओव्हराची खरेंच ती गरज आसली त्या टायमार. ते आमी करूंक दिवंक ना. ते आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्टींग दिवन जे आयज हांवें सीएमाक सांगून सीएमान हे काम आमचे एज फास्ट हो आयज आमचो धारगळचो 2 खांब्या कडेन फ्लायओव्हर तसोच आमचो
सेकंड फ्लायओव्हर आमच्या हेतून पेडण्या सेकंड फ्लायओव्हर आता ऑलरेडी तोय बी पास जाल्लो आसा. तोय बी एज फास्ट तेजेय बी आमच्या फाउंडेशन स्टोन तेजेय बी जातले. तशेंच आनीक आमच्या चांदेल हासापूर तोय बी खूब वर्सां जाली. तोय बी फ्लायओव्हर आमकां खऱ्यान गरजेचो आसलो. तेका लागून आयज आमच्या सीएमान बरें हें काम आमचें करून दिल्लें आसा. आनी आयज दोनूय हेजे ब्रिजाचे फाउंडेशन हांगासर आमी आयज केल्ले आसा. तेका लागून हांव मनाक आजासून आमच्या सीएमाक हांव थँक्स म्हणटा. मार्केटा भायर बसून भितरल्या वेवसायिकांची गिरायकां फारोवप हो फंड आतां सगळे कडेनच वापरपाक लागल्या आनी आतां भितर मुस्का मारची पडटा म्हणून पालिके कडेन कागाळ करप हेवूय एक परंपरा जावन रावल्या. वास्को मडगांव उपरांत आतां फोंड्याची तीच समस्या पळोवपाक मेळटा. फोंड्याचे वेपारी संघटनेन पालिके कडेन आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. फोंडेच्या मार्केटांतल्या वेवसायिकांचे गारणे मुख्यमंत्र्याच्या कानार पावल्ले. गणेश चतुर्थी महोत्सवात फोंडेच्या विक्रेत्यांक नवे बाजार संकुलात व्हरपाचो आदेश दिल्लो. त्या प्रमाण फोंडा पालिकेन फुटपाथ विक्रेत्यांक बाजार शेडीत व्हरपाची तरतूद केल्ली. पीएमसीन हे उतर पुराय करचें अशें विक्रेत्यांनी मागलां. फुटपाथ विक्रेत्यांक स्थलांतरीत करपाच्यो हालचाली दिसनात. ते भायर बसल्या कारणान सगळें भायर मेळटा म्हण गिरायकां भितर मार्केटांत वचनात. पालिका जर हे जाग्यार घालिना जाल्यार आंदोलनाची व्यापाऱ्यांनी तयारी दवरल्या. त्या लोकांक तुमी भायर बसता पळय न्हू तांकां भितर घालप. मार्केट सारकें जावं फुटपाथीचेर बसता तांकां भितर तांकां मागीर एक जावन तांकां म्हाका सांगपाक गेलें पूण ती फक्त ना शिवय ना आनी एमय ना कोण ना भितर. आमी आतां थंय की आमी तांकां परत सोमारा मेळ्ळी फुटपाथार कितली लोक बसता. फुटपाथार सगळे फुलवाय आनी पतलवाय सगळे आसा. आयज सामकें फूल आसता त्या खातीर भितर जागो खूब मार्केट सगळें खाली आसा. मार्केट सगळें खाली आसा. मार्केट खाली आहा तांकां थंय बसूं येता. चवथी पयलीं आमकां सांगलेलें जेन्ना आमकां दाखयलें पळय जागो व्हरून तुमकां हांगा घालता एडवर्टायजमेंट हांगा करता म्हणून तेन्ना आमकां एश्युरन्स दिल्लें. म्हणजे आमी सीएमा कडेन आमची मिटींग जाल्ली. चीफ ऑफिसर आसलो पळय न्हू खांडेपारकार एडिशनल कलेक्टर आनी चीफ मिनिस्टर तेंच्या वांगडा मिटींग जाली आमची पयली. आनी तेन्ना आमी हो विशय रेज केलो आनी सीएमान सांगलें तेंच्या चिफोक की फुटपाथी फ्री कार्ड सगळ्यांक भितूंक घाल म्हणून वेवस्थीत बसून हें सांगलेलें. पूण आजून तें कांय जावपूच ना. बसतलें नाजाल्यार ताकी जागे आनी दुकानांक फायदो कितें सांग पळय. आमी तें मूस मारपाचें बसून वयर सीएमा कडेन तेंची मिटींग जाल्ली. तांकां सीएमान एश्युअर केल्लें की तुमी मार्केटांत तांकां जे पयलींचे जागे आशिल्ले ते काडून तांकां थंय शिफ्ट केल्ले मातशें फाटीन ते. पूण तेणी कितें केलें ते येवपाक थंय तयार नाशिल्ले कित्याक थंय गिरायक येवपाना म्हणून. पूण तांकां सीएमाच्या मिटिंगेक तांकां एश्युअर केल्लें की जे फुटपाथीर जे इल्लिगली बसता ट्रॅफीक जे पार्किंग जागा आवडून ते सगळ्यांक काडटले जेणे करून बाजारांत सगळ्यांक गिरायक जातले अशें म्हणून तांकां एश्युरन्स करून तांकां थंय शिफ्ट केल्ले आनी तेणी सगळ्यांनी गेल्ले त्या जाग्यार. पूण आतां 3 म्हयने जाले अजून ते सगळे मार्केटांत जे पार्किंग जागा अडवून जे लोक बसले पळय न्ही ते सगळे थंय बसल्या. ते कितें ते सगळ्या फोंडेकारांक खबर आसा की तांकां सगळ्यांक तेंचे कडेन ते तेंचो एजंट आसा. तेंचे कडल्यान सगळ्यां कडल्यान ते हप्ते घेवन ते हप्ते खंय पावोवपा थंय पावयता. तेका लागून ते फुटपाथी वयले अजून हटोना. आनी हे लोकांक जे प्रामाणीक लोक आमचे गोंयकार जे मार्केटांत बसता तांकां तेजो फटको बसलेलो आसा. जेन्ना हांव म्युनिसिपालिटीक आतां तेन्ना आज आमी एका चेअरपर्सनाक फोन केल्लो तो ना खंय शिवय ना. सो आमी सोमाराक ते आसतलो खंय तेणे. सो सोमाराक आमी तांकां 12 येवन मेळटले. ना जाल्यार आमी फोंडा बिझनेसमॅन फोरम यांच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावतले जेणे करून तेंचे ते लोक पोट भरपाक ते कितें बंगले बांदपाक न्ही. सो तेंच्या पोटा खातीर आमी तेंच्या फाटीर आज रावतले. पुजा नायकान 2019 वर्साच्या जॉब स्कॅम घोटाळ्यात वांटेकार आसात अशें म्हणत भाजपा सरकारांतलो मंत्री सुदीन ढवळीकार, IAS ऑफिसर निखिल देसाय आनी PWD चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकाराची नांवां मिडिया मुखार घेतली. सुदिनान स्पश्टीकरण दिलें. निखिल देसाय उलयलो पण उत्तमान मौन धारण केलां. काल मिडियान तेचें मौन व्रत तोडपाचो यत्न केलो पूण तेणें उतर काडलें ना. ह्या मौनाकूय एक अर्थ आसा असो अन्वार्थ पत्रकारांनी काडलो. पळयात उत्तमाचें 1 मिनीट 54 सेकंदाचें बोलके मौन. कोणाकूच सोडचो ना अशें सीएमान सांगलां असलें तरी 17 कोटींचो घोटाळो जाला अशें म्हणत एक आरोपी पुजा नायकान तिगांची नांवां घेतली.
पूण डीजीपी सांगता पुजाच्या आरोपात तथ्य सापडले ना, चौकशी चल्ल्या। रीण काढून वा वस्ती घाण दवरून नोकरेच्या आशेन तरणाट्यांनी चुकीचो मार्ग पत्करलो। नोकरी ना आनी पैसे गेले। पुजान नांवां घेतली पूण खंयचे कडेन कांय ना जाला। काल सरकारी कार्यक्रमात पेडणेच्या पत्रकारांच्या तावडेत उत्तम पार्सेकार सापडलो। प्रश्नांची सरबत्ती जाली, जाप अर्थातच मेळ्ळी ना, पूण देहबोली खूब कितें सांगून गेली। सुदीन उलयलो तसो पार्सेकारांनय उलोव येतालें, पूण ना। पळयात तेची आळी मेळी गुपचूळी। तुमचं नाव येतं सर? नाव येता नो कॉमेंट। कॉमेंट्स म्हणजे नो कमेंट्स म्हणजे सर तुमचेर उलोवप ना, आरोप जाता न्हू तुमचेर? आरोप जाता, तुम्ही अधिकारी आहे, अधिकारी आहे. सक्षम अधिकारी उलोवंक जाय। म्हणजे म्हणजे कशें तें अशें आसता। मौन म्हणजे कितें तरी आसा अशें दिसता न्ही? नो कमेंट्स म्हणजे कितें तरी आसा अशें दिसता न्ही? खोटे आरोप केले, खोटे आरोप एक्सेप्ट करतात तुम्ही? कितें ऍक्शन घेताल्यात कितें? ऑफिसर न्हू तुम्ही आता, नंबर 1चे ऑफिसर, सांगा कितें म्हणटात? उलय सर। तुज्यान आरोप केले तातूंत तथ्य आसा? तथ्य लोक आसा. म्हणटात तथ्य आसा, तुम्ही कितें म्हणटात? लोक म्हणटात तथ्य आसा न्हू? तुमचें कितें म्हणणें? की उलोवपूच ना, मौन व्रत धारण केल्यात? कितें म्हणटा सर? उलय न्हू सर, उलय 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 न्हू, सांगा न्हू। तुम्ही ना भितर त्या तुम्ही प्रकरणात आसा या ना म्हणजे ते आरोप तुम्ही जॉब करता, दितात तर ऑफिसर जॉब दितात काय सरकार तुम्ही दिवू जॉब शकतात दिता? तसे जॉब? तुम्ही डायरेक्ट आरोप केलात न्हू तुमचे? तुमचेर आरोप केले तेंच्यांनी? हा सांगा। उलय उलय मौन व्रत धारण केलं दिसता तुम्ही। अधिकारी म्हणजे उलोवंक जाय न्हू। हय, ऑफिसर येतो व्हडलो मरे, क्लास 1। तुमकां अधिकार आसा दिवपाक जॉब? काय तुम्ही ते खोटे आरोप म्हणून म्हणजे ते तुमकां- करताल्यात तिचेर ऍक्शन तेचेर एक्शन बी घेवपाक तुम्ही हे करतल्यात की आपल्याचेर आपले नाव घेतल्या म्हणून बी? काय तुमका खंयच्या मंत्र्यान सांगला म्हणजे उलय मंत्री नाका, क्या आमदार प्रतिक्रिया दिनाका? मिनिस्टरांचो बी तुमकां काय सपोर्ट बी आहा तसो? म्हणजे सांगा नाका सद्या आमी मागीर पळोवया बीन अशें कितें? ओके। चला। मार्केट, स्कूल, भलायकी सेवा अशा गरजेच्या गजाली कडेन सुरावलीकारांक जोडपी अंडरपास आतां सुरावलीकारांक सतावपाक लागला। पुला पानां चिखोल सांठवला। थळाव्या तरणाट्यांनी बोल्सांतल्या खर्चान नितळ केलो। PWDनी काम केलें, पूण ते शॉर्ट टर्म सोल्युशन, लाँग टर्म सोल्युशन सोदतात। आमदार वेंझी बदला तेका वॉरेन आलेमावाचो आदार दिसपाक लागला। पळयात दामोदर शिरोडकराचो रिपोर्ट। आमी आसा सुरावले गांवांत, हांगा जो रेल्वेचो अंडरपास रोड आसा तो सगळो उदक, पावसाचें जें उदक आसा, पावस सोंपोन खूब दीस जाले तरी हांगा पावसाचें उदक आसा तें सगळें भरोन सगळो रेबो जाल्लो आसा। आनी हांगा जे लोकल आसा ते खूब त्रास काडटा। तेंच्यांनी सांगले त्या प्रमाणे MLA येवन तेंचो आश्वासनां दिवन वयता, कितें करता, अशें करता, हें करता, पूण परमनंट सोल्युशन जायना। PWD येता, वर्सा वर्स टेम्पररी सोल्युशन कितें करता आनी वयता अशें तेंचें म्हणणें आसा। आयज तेंच्यांनी स्वता आपल्या हितून JCB घालून खंय तरी हांगा निवळ केल्लें आनी आयज हांगसरलोच लोकल वेरन आलेमा जो सोशल एक्टिविस्ट आहा तेणें येवन WRDच्या इंजिनियराक आपोवन हांगा तेणें दाखयलें आनी आमकां परमनंट सोल्युशन जाय अशें मागलेलें आसा। स्थानीक लोकांनी मागणी केल्या की बेगींतल्या बेगीन तेंकां जे हांगसरल्यान जे त्रास काडचे पडटा, जे पावसान भुरग्यांक स्कुलान वचपाक हांगा जो फूल रस्तो आसा तो बुडोवन वयता, तेका लागून खंय तरी तेंकां परमनंट सोल्युशन दिवचें अशी मागणी केल्ली आसा। कितें जालें, आमगे फ्रेंडान म्हाका हिंगा आपयल्लो, हे सगळे सुरालीचे भाव आमगेले हिंगा आतां वर्स प्रॉब्लम आहा। तुमकां सगळें खबर आहा अंडर ब्रिजीचें कोंकण रेल्वेन बांदलो तें। दीस इज अ लो लायंग एरिया। बांदलो आतां जायत टायम जालो, पूण बांदतरी तो एक डिफिकल्टी सुराली लोकां जाता तो डिफिकल्टी आनी कोणा जायना। हांव गांवान वार्तेचो, म्हाका हे शेपा जायना जाल्यार म्हाका दुसरी वाट आहा, पूण हिंगा लोकां जो वाट आहा तो हेंक जो त्रास जाता भुरग्यांक इस्कुला व्हरपा, हाल एम्ब्युलन्सा लागून कित्या लागून इट्स कॉजिंग अ लॉट ऑफ डिफिकल्टी। आनी हेज उपाय कितें? हांव आमगेलो सवेंद्र बाब म्हणटाय तो आमगेलो WRDचो, तेका आपयन हाडला आनी तेका हांव थँक्यू म्हणटा की तो येयल्लो एक कॉलाचेर। लास्ट इयर देखून PWDन केल्लें, पूण ते मरे सगळे शॉर्ट टर्म सोल्युशन। हिंगा भुरग्यांक, लोकांक, वडिलांक ते भाशेन भुरग्यांक सगळ्यांक एक फायनल लॉंग टर्म सोल्युशन जाय।
हें हिंगान तुवें चोयल्या दीस एंटायर ड्रेनेज इज स्टक. हिंगा ड्रेनेज उदका वचपाक वाट ना. मागीर हें उदक हिंगा वता आनी तें इतलें ना उदक. हे पावसाक हिंगा भुरग्यांनी हें साफ केलां. PWDन हुंयचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान कोणें साफ केलें ना, पूण सगळे येताय, फोटो काडटाय, व्हिडिओ घेताय, लोकांक प्रॉमिस कोताय वयताय. आनी ते इलेक्शन येयलो. इलेक्शना जो आमदार तेगे तो कॅन्डिडेट बसले लोकांन हिंसारोप. तूं आतां 3.5 वर्स तूं MLA हिंगा. पयलीं MLAन जर तर वायट केला तुका लोकांन हें दिल्लें न्हू, एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली करपाक. पूण 3.5 वर्सां तुका देखून जालें ना. मातशें मागता सरकारा कडेन ते भाशेन WRD कडेन, सवेंद्रा कडेन आनी PWD कडेन उलयलां. हेज मातशें लॉंग टर्म एक सोल्युशन दिया हिंगा लोकांक. कित्याक गोडे ते फोन मारताय, गोडे तेमी आणताय, तेमले पयशांनी JCB घालून तेमी हें साफ केलां. तेमी भुरग्यांनी हेणे त्या भुरग्यान कितू टायम देखून ते तेगे पयशे मुटले. सो आय वॉन्ट प्रेसान देखून भावांक सांगता ही मातशें हो जो स्टोरी आहा मातशें सारको कवर कराय. हिंगा सुराले लोकांक हो अंडर ब्रिजीचो कांयच फायदा जायना, त्रास जाताय. एंड दीज आर ऑल fields on both the sides. So all this water that comes here, it does not have a escape route. ते लागून आतां म्हाका PWDन सांगिल्ला एक सोमना भितर 4 ड्रेनेज साफ कोताय म्हणटे. हें सगळें काण हिंग वाट दिवपाक. पूण हें देखून हांगकडे शॉर्ट टर्म सोल्युशन, लॉंग टर्म सोल्युशन जाय आमकां. थळावे लोक त्यांचो आमदार वेंझी वेगाशेचेर बेजार आसात. ते तेचे निष्क्रियतेक लागून आमचें काम पळयात अशें सांगता खरो, पूण 3.5 वर्सां जालीं तेचें हांगा काम दिश्टी पडलेंच ना. तो सोशल मिडिया MLA अशें थळाव्यांनी ताका नांवय दिलां. वेचून दिल्लो प्रतिनिधी काम करिना म्हण थळाव्या युवकांनी वॉरन आलेमाव हाडून पुलापोंची अवतिकाय दाखयली. देखून जायना हो आमचे MLA म्हणटा शोआचो फकत मिडिया घेवन तेणें सुरालें कितें केलें ना. फकत थिंग येवन तो शो मान गेला. आम वरान हॉर्सान हाडा कित्याक वरान इतलो वावर कोता. आम ताका रिक्वेस्ट केला, हांवें चोयलें ताका मिडियाचे हिंगा थिंगा जायत उलयताय तेजे. हांवें ताका खुद आमी सगळ्या भुरग्यांनी ताका आपयला. वरान हे भाशेन आमगे आहा लोकां वचपाक उदक हिंग इस्कला. ही हायवे आमकां भोगली आहा हिंगा. आमकां लोकांक सगळो लोक वयता बेनावली, कोलवा, आकोच मार्केट भोगली आहा. ताका लागून आमी ताका रिक्वेस्ट केला आमकां मातशें हेल्प कर आनी दी मो आमकां. कित्याक लोकांक जाय त्रास जाता हिंगा. आनी हो आमगे MLA फकत तो बिजी आहा ZPAक लागून खुर्साचे हेजे तेजे काम करून पावन तो इलेक्शन भोगेल पावल मो बरी गोश्ट गेली. म्हणजे हांव म्हणटा हिंगा आमगे सुराल्यांक येवन हे भाशेन कर न्हू. नाजाल्यार आमी हे भुरग्याक आमगे वरानाको आमी भीक मागोच नाल्यार तूं MLA नांवाचो सोशल मिडिया MLA तो आनी ताका कांय जायना. सुरायल्यान तेणें कितें केलें म्हूण सांगोचें. थोडे घेवन येता तो हिंग शो मारपाक. पावसा येयलो जायत पड तेजे आतां गीम जावपा येयलो. डिसेंबर आमगे क्रिसमस पावपा येयलो. तेणें हिंग खबर गेली जाल्यार जायत. आतां येता तो वोट मागो ZPAका. पर्राच्या मदानी मल्टीपर्पज चिल्ड्रन्स पार्काचें कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन लोकार्पण केलें. सरकारी मदती बगर हो प्रोजेक्ट जाल्ल्यान मायकलान खुशी उक्तायली. CSR फंडांतल्यान तयार जाल्लो हो 45 लाखांचो प्रकल्प फुडाराक बरे खेळगडे तयार करतलो अशी आस्त मायकल लोबोन उक्तायली. पंचायत वा सरकाराचे निधी बगर प्रकल्प जालो म्हणून सगळ्यांचेच उपकार मानता अशें मायकलान सांगलें. मायकला बरोबर शिवोलचे आमदार डिलायला लोबो, डॅनियल लोबो आणि हेर मानेस्त सुवाळ्याक हजर आसले. एवरी डे तांकां खेळोंक सोदता ते. पावस आसूं गिम आसूं सेम फुटबॉल. पावस गिमान आमच्या पार्रा फुटबॉल ग्राउंडार भुरगे येता. तेजे भायर कितलेशेच बॅडमिंटन कोर्ट बांदलेले आहा आमी. आतां वेगवेगळे गेम्स आनीक आहा ते आमी प्लॅनिंग करपाचें. व्हॉलीबॉल आसूं, बास्केटबॉल आसूं, हे सगळे ज्यो गेमी आहा जे आमचे भुरग्यांक जायो ते खाली हेचेर पळयता म्हणजे सोशल मिडियाचेर पळयता, आपले टीव्हीचेर पळयता आनी चुकोन वचत जाल्यार सेंट झेवियर्स कॉलेज ऑर दुसरे कॉलेजी म्हापसा ज्यो आहा तितून थोडे कॉलेजींनी आहा, थोडे स्कुलांनी आहा. सेंट ब्रिटो स्कुलान हांवें पळयल्लो आहा, थोडे स्कुलांनी आहा, नांवां घेयना हांव सगळ्यांची. पूण तो तितले वगत खेळोंक मेवता. जोर तर कोण प्लेयर जातलो ताका बरी सुविधा दिवची पडटा आमकां, म्हणजे बरो ग्राउंड दिवचो पडटा. ते ग्राउंड दिवपा खातीर आमी सगळे जाण वावुरता. एंड आय एम थँकफूल टू ऑल ऑफ यू हू हॅव सपोर्टेड मी टू डू दीस टायप ऑफ प्रोजेक्ट. हो आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग आहे की चिल्ड्रन्स पार्क जावचे आनी तितून जी हे
पयशे मोडल्या, पंचायतीचे मोडूंक ना, म्हणजे टॅक्स पेयर मनी मोडूंक ना, पंचायतीन जे तुम्ही टॅक्स फारीक करता त्याचे पयशे मोडूंक ना, सरकाराचेय पयशे मोडूंक ना. आमकां अशें कोण बिझनस करता पोर्रान, कोणाचे गेस्ट हाऊस चलता, कोणाचे आनी कसले बरे बिझनस चलता, और आरपोरा चलता, और कलंगूट चलता, तेंचे कडसून आमी एक हो आयटम डोनेट करून घेतलेलो आहा. म्हणजे अंडर CSR फंडिंग, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, असो फंडिंग करून 45 lakhs ह्या चिल्ड्रन्स पार्काक आमी मोडलेले आहा. सो तेंच्यांनी डायरेक्ट कंपनीक फारीक केले आनी हे वस्तू हिंगा येयल्ल्यो आहा आनी तेजे भायर हे फेन्सिंग घातलेले आमी. सिन्स दिस इज ऑल ग्रीनरी, वी हॅव मेंटेन ऑल दीस ओल्ड ट्रीज, स्मॉल ट्रीज. आमी एकूय झाड कातरूंक ना आनी आनीक झाड लावपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आहा. म्हाका दिसता डेव्हलपमेंट ऑफ पार्रा, कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, शोलिम कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड बार्देज एट लार्ज will take shape in the near future, and whatever is in my scope as a GSIDC chairman who does big projects in the state of Goa under the leadership of Dr. Pramod Sawant, I will continue doing this work, and whatever CSR funding we get, we will do this type of projects for the kids. कित्याक चडशे विलेजींनी अशी पार्कां ना आनी पार्क केले म्हणून जायना, तेजी काळजी घेवची पडटा. वी विल हॅव टू see that this park is maintained. Once this park is maintained, then only kids will come, parents will bring the kids. हिंगासोर 2 जाणां आसतलीं दाखोवपाक भुरग्यांक, म्हणजे कितकी जाणां प्ले स्टेशनाचेर म्हणजे ह्या वयर सरोंक शकता एट अ टायम. सो एवरीथिंग विल बी गायडेड. दे विल बी 2 girls working over here who will be there as a guide for each and every parent and their kids. And enjoy. But this is specially for the children. Here is a place where ladies especially can bring, seniors can bring their kids in the evening and spend time in the nature. I really want to thank the attorney of the Komindat, the president, the secretary of the Komindat for giving this place, and Bab Datta Salgaonkar's family for giving this place. And our support as the MLA of Sholi and as the MLA of Kalangut will always be there to support, to develop and support Kalangut and Sholi constituency. That was the need of the hour. आणि म्हाका मायकलान म्हणलोले फाटी 1.5 वर्सां आदी इनॉग्रेट करतना फादर आपूण हांगासर चिल्ड्रन्स पार्क करतलो आणि थोड्याच म्हणून येता 1.5 वर्सां भितर ताणें आपलें उतर शांती पावयलें आनी हो सोबीत सुंदर पार्क केलो. आतां ल्हान भुरग्यांक तांकांय बी आउटडोर गेम्स, एक्सरसायज, मनाची शांती, कुडीन घट जावपाक कसली सवलत तयार केल्या. केरीत शाबासकी मायकलाक, इलायलाक, सरपंच डेनियलाक आनी पार्रा पंचायत, आनी केरीत शाबासकी आमची जो जागो दिला कोमदाद ऑफ पार्रा बेनोडिक्ट असो आमचो ट्रेजरर आनी एके फॅमिलीन नांव कितें दत्ता सालगोंकार, तांकां केरीत शाबासकी. तांणी जागो दिल्ल्या पासत हांगासर भुरग्यांक खेळपाचो जागो तयार जाला. घोणस्तावन मयडे बार्देसच्या सार्थक विजयचारी ह्या 17 वर्साच्या पिरायेच्या भुरग्याक काल मरण येयलें. बुधवारच्या रातची ही घडणूक. सार्थक चारी हो भुरगो अभ्यासाक बसलेलो. लघवी करपाक म्हूण घरा भायर गेलो. थंय त्याच्या पांयाक घुणूस चावलो. पांय फाफडून तो घरात येयलो आनी सोरोप चावल्याचे आवयक सांगले. त्या उपरांत भयानच तो बेशुद्ध जालो. तेज अवस्थेत ताका हडणच्या सब हेल्थ सेंटरात व्हेलो. थंयच्यान आजिलोत व्हरचो पडलो. थंय उपचार केल्या उपरांत ताका गोमेकोत व्हेलो. थंय उपचार चालू आसतनाच तेणे निमणो श्वास घेतलो. लेगीत बुधवारी राती साधारणशी 8:15 8:30 टायमार तो अभ्यास करता. थंयसून उठून तो भायर रोड क्रॉस करून आपल्या घरा कशी तूं उठून सायडीक चल्लो. ताका घोणस तो चाबलो. तो भायर धांवून येयलो रस्त्यार. तो घोणसूय त्याच्या बरोबर तो रस्त्यार 2 मिटर 3 मिटर येयलो. ताका फाफुडला पांय आनी गेलो तो. म्हटल्यार घरान वयता आईक सांगपाक आपल्या की अशें जाल्यार आपलो सोरोप चावलो गे आनी आपल्याक जगपाचो ना आतां. म्हटल्यार तो सापून बेशुद्ध जालो. बेशुद्ध जातून ताका बेगीन इमिजिएटली तेंच्यांनी गाडयेन घालून सब सेंटराचेर व्हेलो. ती व्हरतकूच ते डॉक्टरांनी ताका मातसो तापयलें. सादारणशी 1 वर मातशें ट्रिटमेंट कितें दिली ते आनी तो जायना म्हणून सांगता. तें हें आतां कमी सुदारणा जायना ते पूण तेंच्यांनी शिफ्ट आजिलाक केलो ताका. तिसून आजिलान सादारणशी ताका 2 सव्वा 2 तेंच्यांनी तिसरूय तेंचे
बरें जायना जालें कितें तेंचेर परत बांबोळे वचचो पडटलो आनी तेंच्यानी बांबोळे धाडलो. ते 2:45 सुमार ते बांबोळे पावले. काल फूल दिसभर तेजो ट्रिटमेंट चालू आसलो आनी सादारण 4:45 सुमार एक्सपायर जालो. लहान भुरग्याचो जीव गेलो हेचें दुख्ख घरच्या बरोबर त्याचे इश्ट आणि गावातल्या लोकांकय आसाच. पूण तेच बरोबर कित्याक ही घडणूक घडली आसूये, कितें जतनाय घेतलेली जाल्यार असले अनर्थ टाळू येताले हेचें विवेचन गांवाच्या सरपंचान केलां. खास करून घराभोंवतणी झोपां वाडपाक दिवं नाकात, वाडलेली आसत जाल्यार ती बेणात वा पंचायतीक तरी बेणपाक दियात, सरपंचान उलो मारला. हे बी केल्या अशें जे स्नेक अशें खंय खंय झाडां बी वाडल्या थंय अशें कितें. एक्चुली आमी आतां दसऱ्याच्या दिसांनी बुश कटींग केल्लें आहा, क्लिनींग केल्या. पूण कितें जाता की सादारण थोडे लोक अशे आसा आतां हेंच्याच घरा समोर पळोवंक जाल्यार खंयची एक प्रॉपर्टी आसा जाल्यार ती क्लीन करतना मातशे त्रास जाता की पंचायतीक आपल्या भाटांतली तुमी क्लीन करूं नाका हें प्रॉब्लेम हांगा जाता. आनी लोक सजमाना थोडे लोक कितें करतात की आपली पोरणी गाडी आहा ती हाडून थंयच थंयता. आतां त्या वाड्यार पळोवंक जाल्यार एक रोडूय आमचो त्यो आशीर आसा आनी सगळ्या वाड्यार तिथे गाड्यो तांकां सांगलें आमी कितले थोडे फावट ते घेवं नाकात. नाजाल्यार कितें मटेरियल तें कन्स्ट्रक्शन मटेरियल आहा तें तुमी सोमतेच क्लीन करा. पूण कितें आसता गांवचे वॉर्ड मेंबरूय दिसा वॉर्ड मेंबर सांगून जावन थकला थंय म्हणल्यार ते लोकूय आयकनात. आनी आयज हे इन्सिडंट जातकूच मागीर अख्ख्या गांवाक दुख्ख जाता. आनी आयज आतां वचोन थंयसर येयला म्हणल्यार खूब अशी कंडिशन सामकी ती इतली लोक भुरगो जो सारस्वतांत शिकता ते इस्कॉतली भुरगीं कॉलेजी भुरगीं सगळे आयज आनी एक शोकाकूळ हो एक थंयसर हें जाल्लो वातावरण जाल्लें आसता. आनी एक बरें दिसना की लोकांनी आपापले तरी घरात कुशीक नितळ करचें. ती पंचायतीन येवन नितळ करतली हेचोय तो ना, पण नाल्यार पंचायतीन नितळ करपाक दिवपाक जाय. ते सादारण पंचायत नितळ करपाक येतात. आतां आमी दसऱ्याकूच केला नितळ त्या वाड्यार म्हणल्यार परतून आतां इन्सिडंट जालो आनी कितें म्हणजे मागीर पंचायतीकूय वाडयता की पंचायतीक कॅर घेना काय घेना हें लोकांचें मत जाता. पूण पंचायत आपलें काम करीत आसता. लोकांनी पंचायतीक सहमत हें करपाक जाय न्हू, तेंचेर ताका दिवपाक जाय. बाबा वॉर्ड मेंबर येयलो आपण क्लीन करता जाल्यार ताका ते क्लीन करपाक दिवपाक जाय. आज अशी कंडिशनची आहा की ती सगळ्यान गाडयो ते स्क्रॅप आहा ती गाडी थंय सांडलेली आहात. आनी ती 10 वर्सांची गाडी आतां हेंच्याच दारान फुडें त्याच्याच चुलताची एक रिक्षा आहा ती सादारणशी म्हाका आतां 15 चलकूच ना 10 वर्सां आसतली. पूण ती तशीच थिसर आहा. थिसर सायडीक काडून ते मटेरियल कसलें उडयलां. मागीर ते सोडपाक ती जागा आमी मुद्दामान दिता काय कितें अशें दिसता न्हू. आज एक भुरगो तो एक 17 वर्साचो भुरगो जेन्ना घरांतून तब्बून एका दिसा पसून ना जाता तेन्ना एक विचार करपाचो जाता की आपल्या घरांत एक झाडांची झाडकडे असली झाडां ती क्लीन करून दवरपाक जाय. आमचें प्रत्येक मनशाचें कर्तव्य आपल्या घरान तेणी करून दिवपाक जाय. लोकल तुमकां कॉपरेट करना. लोकल म्हाका सादारणशें थंय म्हणचे म्हळ्यार की आपली प्रॉपर्टी आसा सपोज रोडा सायडीक जर कोणाची प्रॉपर्टी आहा आनी ताका ते बुशी आहात घेवन जाल्यार ते सादारणशे मेंबर तर आपले खोशयेन करूं शकता. नाल्यार ते JCB घालून क्लीन करूंक सोदता जाल्यार ते दिवपाक जाय. ते कंपाऊंड आसा तिजो कंपाऊंड बीन नासलें बेश्टी ती एक झाडकूट खंय जाल्ली आसा आनी त्या झाडकुडीन तो भुरगो थंय गेलो आनी तिजोच तापलो तो. पेडणेच्या नगरपालिकेचेर महिला शक्तीन शेक गाजयला. आयज मेरेन 11 बायलां नगराध्यक्ष हे पालिकेचे खुर्चेर विराजमान जाल्यात. महिला शक्तीची प्रचिती हाडून दिवपी घडणूक परत एक फावट घडल्या. नगराध्यक्ष म्हणून विशाखा गडेकराची बिनविरोध निवड जाल्या. विशाखाची ही दुसरी खेप देखून नगरसेवकांनी कौतुक केलेंच. आमदार प्रवीण आल्लेकारांनी यशस्वी भव म्हटले. विशाखा गडेकर हेच्या आधी नगराध्यक्ष म्हणून वेचून येयल्ली. तिच्या पदराक अनुभव आसा. त्याच्या आदारार ती फुडली कामां करतली अशें म्हणटात. तशें तिच्या वाट्याक आतां फक्त 4 म्हयने उरल्यात. पूण PWD WRDचे मजतीन कांय प्रकल्प चालीक लावपाची मोख तिने दवरल्या. आतां उरलेल्या 4 म्हयन्यांत ती कितें करपाक शकता तें पळोवपाचें. खास करून तिचे मुखार कुपत पडलेलें गार्डन आनी पालिका इमारतीचे पूर्णतायेचें आव्हान आसा. हांव 1999 ते 2005 हांव पयलीं एकदां निवडून येयलें बरोबर. तेन्नाय म्हाका लोकांनी लोकमत दाखोवन म्हाका नगराध्यक्ष केलें आनी तें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी आतांय परतून म्हाका 20 वर्सां परतून परत आमच्या वाड्यान लेडीज राखीव जाल्ल्या कारणान हांव रावलें. परतूनय हांव म्हाका लोकांनी दिलें. आयचें श्रेय हांव ओदोळाय सांगलां आनी आतांय सांगता म्हाजें सगळें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी हांव नगराध्यक्ष जालें हें आतां हांवें म्हाज्या येत्या म्हाज्या वाड्यान 9 कामां केल्लेलीं आसात. 7 कामां म्हाज्या म्युनिसिपल फंडांतल्यान आनी 2 कामां एक PWD आनी एक WRD अशी म्हणून हांवें नवीन 9 कामां केलीं. आमच्या येत्या निवडणुकाचो 4 वर्सां 7 म्हयने कंप्लीट जातात. उरले फक्त 4 म्हयने. तितून जे कितें उरलां पळय ते बारीक सारीक हांव कामां म्हाजी करून सगळ्या कावन्सिलरांक लोक आनी आमदाराच्या सहकार्यान तांकां सगळ्यांक घेतले आनी हांव कामां म्हाजी करता. तसो इतिहास पळोवपाक गेले जाल्यार बायलांक नगराध्यक्ष पदाची बरेच खेपे संद मेळ्ळ्या. पूण बायलां नगराध्यक्ष पदार 2 वर्सां परस चड तेंप बसल्याचें दिसना. पयले खेपे 8 म्हयने नगराध्यक्ष जाले उपरांत विशाखा गडेकराची ही दुसरी टर्म. उषा नागवेकराक पयले खेपे 1 वर्स,
दुसरे खेपे 1 वर्स अशी 2दा संद मेळ्ळी. ते भायर उज्ज्वला तिरोडकार 3 वर्सां, प्रीती बोंद्रे 2 वर्सां, रेशा माशेलकार 3 महिने, नूतन आरोसकर 2 महिने, स्मिता कुट्टरकार 2 वर्सां, उषा नागवेकर 1 वर्ष, श्रद्धा माशेलकार 9 महिने, सुविधा तेली 1 वर्ष, श्वेता कांबळी 1 वर्ष आणि अश्विनी पालयेकार 1 म्हयनो अशी ही मांदियाळी आसा. आयज खूप बरें दिसता जे आयज चेअरपर्सन आयज निवडून येता बिनविरुद्ध जे आयज आमचे सगळे जाण अशें दिसता की सगळे एक मोठेन एकजुटीन काम करतात. ताका लागून जे पळय आपापलो टर्म आसा त्या टर्मार ते सगळे जाण आपण देवान ते दुसऱ्याक चान्स दितात आनी तेंचे म्हाका दिसता हे बरें आसा जे आयज दिसून येता जे आयज जे सगळे टायम टू टायम आपल्या देवान दुसऱ्याक चान्स दिता म्हणजे कितें तेंचे सगळे एक मोठेन फुडें बी रावतले आनी जे आयज काम करता म्युन्सिपालिटीन खूब बरें काम करतात. जे तेज्या वाड्यार हांवें खुबशे पळयलां आनी खुबशे तेज्या वाड्यारूय हांवें म्हाका दिसता फावंडेशन स्टोन केल्ले आसा आनी थोडेशे आतां तेंचे रोडाची कामां उरल्या ती बी आतां आयज फास्ट जातली. तशेंच आयज पेडण्यान म्युन्सिपालिटीन खुबशीं कामां आतां चालीक लागलेली आसा आनी आमी करूनय दिल्ली आसा. जे आयज आमच्या म्युन्सिपालिटीचे आमचें गार्डन आसा तशेंच आमच्या म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग आसा तशेंच आनीकूय बी कामां आतां ऑलरेडी आमी हातीक घेतलेली आसा. ती बी कामां करून हेच फास्ट आमी दितले आनी अशेंच तेंच्यांनी वांगडा रावन सगळ्यांनी अशेंच काम करचें आनी ज्या चेअरपर्सन जाल्ली आसा ती धडाडीची आसा आनी ती खूब बरें काम करून दाखयता आपल्या वाड्यार आनी अशेंच ती काम फुडें बी करचें. एस राजा मौलीचो RR मुवी तुमी आमी पळयला आसतलो. भुरग्यांनी पळयला काय कितें खबर ना, पूण म्हापशेच्या सेंट मॅरी कॉन्व्हेंट स्कुलाच्या प्रायमरी सेक्शनान माणकुल्या भुरग्यांनी रेड्यूस, रियूज आनी रिसायकलचो वापर सांगत 3 RR तुमचे आमचे मुखार दवरल्यात. पळया पयल्या वयल्या एक्झिबिशनांतल्या माणकुल्या भुरग्यांची कल्पकताय. सेंट मॅरी कॉन्व्हेंट स्कुलाच्या प्रायमरी सेक्शनाच्या माणकुल्यांनी केल्लो रिड्यूस, रियूज, रिसायकल ह्या 3 RRRचो आविष्कार पळोवपाक मेळ्ळोच. ते भायर भुरग्यांनी कलात्मकतेंतल्यान विज्ञान ज्ञाना कडेन जोडलेल्या विशयांचे चार्ट, मॉडल पळोवन अजापीत करून सोडले. बेस्ट आउट ऑफ वेस्टची संकल्पना बेस्ट आसली. श्रमदान आणि कामाचे म्हत्वय भुरगीं वेगवेगळे भेस करून पटोवन दिताली. नेचर अँड नीड म्हटल्यार सैम आणि गरजो भुरग्यांनी पालकांक सांगल्यो हेंवूय कौतुक करपा सारकेंच. चला आनीक जाणा जावन घेवया भुरग्यां कडल्यान आणि तेंच्या टिचरी कडल्यान. Cloth bags are reusable and it can be washed and eco-friendly. Yes, yes. Paper bags are recycled and environment friendly. Thank you. Cloth bags Google it. causes pollution and contain chemicals. Yes. Good morning everyone. Today I step forward to tell you to stop using plastic and use a paper cloth bag. Carrying is bad by hair and we also about it. Let us stop using plastic by using a business cloth bag and save our universe. My project is domestic farm animals. In my farm there is cow. The young one of the cow is called calf. They live inside the gives us milk. Then I have sheep. The young one of the sheep is called lamb. They give us food. They live in family. Then I have cat. They live in my house. The young one of the cat is called kitten. He catches the mouse. Then I have a dog. The young one of the dog is called Bucky. That's my farm. They live in Canada. And today, this year, in the primary section, for the first time, we are having exhibition of all the artwork. As well, we have included different topics like time and travel based on the things that were used in the past and now, how the different instruments have helped in the improvisation of lifestyle of people, like the coal irons that were used earlier and how it has been changed to electrical irons. So exhibits on these kind. Also, we have exhibits on children have dressed up as community helpers to tell how the community comes together with different occupations. It will also tell our students the importance of each and every occupation and to respect every work life that they have. Also, we have exhibition on nature and me, wherein children have put up charts and models
on different exhibits showing how we have to take care of nature, to make use of reduce, reuse and recycle, the 3 R's that are very important to inculcate among our children for the betterment of our Mother Earth and how we can help our children to make responsible to take care of our nature. Also we have exhibits, models on children have displayed on best out of waste, wherein they have made creative stuff using the pencil shavings, waste papers and whatever old things that they had at home, made beautiful articles out of it. So we would like to thank our school, our management, all our students, all our parents for their continuous support and guidance in helping our children and bringing out the best in them. We would also like to thank our teaching as well as our non-teaching staff, and we thank for all the cooperation that has come to make this day a successful one. Thank you. आणि आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.